sobre Leo Pereira. Aceea ne put, aceea ne povitrat mea în ce navi. Amen. Sorbe sporă, tum ce sovea su. Tum ce sovea su. Pritice-a buinii bavano, azi se va dormi vorsacea nimanea aitărat, पोवित सोबा सोमी जेजू क्रिस्त सोक्ता सोर्वांचो राजा ही दोबाजीक परोब समरुम्ता. तोशेंच आयस तावन आमी भाग्योन फ्रांसिस्क सावियराचे पोर्बेक नोवेना सुरू करता. पोयल्या नोवेनां विशोय असो घेतला. पोवित स्नानांच्या दिसा तावन शुभ वटमनांचे पोरगोटणार आमी. पाप साहेब फ्रांसिस्क आपल्या अपोस्तोलीक शिकवणीन इव्हेंजली गावडियम पोवीत स्नान घेतलेल्या दर एक वांगड्याक शुभोटमनांचे पोरगोटणार जावंक जबाबदारी आसा म्हूण उगडास करता. पाप साहेब अशें म्हणटा, पोवीत स्नान घेतलोली पोवीत सोबेन खंयच्याय पावंड्यार आसूं वो बावाट्टाचे नोदरेन चोडूनी आसूं सोगली शुभ ऑटोमनांची परगोटणारां. भाग्योन फ्रांसिस शावेर त्या काळावेलो एक उर्वेवोन शुभ ऑटोमनाचो परगोटणार. भाग्योन फ्रांसिस शावेराच्या पेरोणान आमी आमच्या उतरां आनी कोरण्या वरवीं शुभ ऑटोमनांचे उर्वेवोन परगोटणार जावंक ह्या मिसाच्या बलिदानान देवाची कृपा आमकां मागुया. आमचें काळीज मोन ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांक आमी तयार करया. आमचे दोळे बंद करून देवाची काकलूत आमकां मागुया. जायते पावटी आमच्या पवित्र स्नाना दिसातान जी जबाबदारी शुभ वर्तमान परगोटपाची देवान आमकां दिल्या ती आमी पाडूंक ना. जेजूक आमच्या जिविताचो राजा म्हूण कडे आमी मानून घेवंक ना. देवाची काकलूत मागून सगळीं बरोबर म्हणया. हांव पातकी स्वरूप देवाका
मसोगुण्या उच्चारून सांगतात. मनान चिंतून आणि तोंडान उच्चारून वाईट आदारून आणि बरे सोडून हांवें जायतीं पात्रां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बाकी बोन सदां सांकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आणि भक्तांक म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पोपेदा देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. आणि शांती त्याच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर्व पोपेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करताव. आम्ही तुका वाचताव तुझ्या दोन वैभवा पासत आम्ही तुका वाखाणटाव. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुद्धा सोम्या देवा देवाची श्री तू संसाराचे पाप काढताय आमची कर. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलाच तू पवित्र, एकलाच तू ईश्वर, एकलाच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. ओगेपणान आमची गरज, आमचे मागणे बागीवन फ्रांसीस शावेराचे मजतीन बापाक उबारुया. सर्व पदवीदार आणि सासणांच्या देवा आमच्या दयाळ बापा तुझ्या मोगाच्या पुताक सगळ्या संवसाराचो राजा तुवें केलोय आनी ताची वरवीं सगळी रचना सुपूर्ण एकवटान नवी करूंक तुजी खोशी जाली. देखून पातकाच्या गुलामपणांतली सुटलोली सगळी रचना तुजी सेवा चाकरी करूंक आनी निरंतरी तुका वाखाणूंक पावूं म्हूण आमी मागतांव. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सोवें आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. हांव म्हज्या रातच्या दर्शनांत तेळून पळयत रावलो आनी मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो कुपांतल्यान येता तो हांवें पळयलो. तो काळां युगां आदल्याशी आयलो आनी ताका ताजेशी वेलो. ताका अधिकार मोहिमा आनी रायपण दिलें आनी सगळ्या पोरजांचे राष्ट्रांचे आनी भासांचे लोक ताचे सेवक जाले.
ताजी पदवी शासनाची पदवी आणि ती केदना सोमची ना आणि ताजे राजवडकेचे केदनांस निसंटण जावचे ना। देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार। ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो। वैभवान नेसलोलो सर्वेस्फोर राजवट सुलयता। पदवेची आंगोस्त्रां सर्वेस्फोर नेसला। आपल्या पेंगटाक ताणे बोलासो पोट्टो बांदला। सगळो संसार तुम्ही हालोनो तसो तीर केलाय। ओरोंबाक तावन तुझे शिवासण गोट उबे आसा। सासणांक तावन तूं आसाय सर्वेस्वरा। तुझे उतर कदीच हालो ना बदल ना। संसार सरोसूर सर्वेस्परा। तुझ्या घरांत फांगतली पवित्रताय। प्रकाशनीच्या पुस्तकावेले वाचप। जो कात्रीचो साक्षी मेल्ल्या मदलो माळगळो जल्मलो संसारांतल्या पातशायांचो पातशाय त्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमकां। तो आमचो मोग कोत्ता आणि आपल्या रक्तान ताणे आमकां आमच्या पातकांतली धुवून काढल्यान आणि आपल्या बापाची सेवा करूंक यादनिकी राजकूळ आमकां केल्यान। ताका मोहिमा आणि पदवी सदा सर्वदा आमेन। हो पलयात कुपां बरोबर येता। सगळीं ताका तोपल्यान ती लेगून तांकां पलयात आणि संवसारांतल्यो सगळ्यो पोरजा ताचे दूख करतल्यो। हे कोरे आमेन। जो आसा जो आसलो आणि जो येवचो आसा तो सोर पदवेदार सर्वेस्पोर देव म्हणटा। हांव ओरोम आणि शेवट। देवाचे उतरे देवाचे व्हड उपकार। ह्या देवाच्या उतराक सगळीं उभी रावया। Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पराच्या नावान येता ती सोदू। आमच्या बापा दाविदाचे राज येता ते सोदू। Alleluia, Alleluia, Alleluia,
सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. जुआवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. पिलातान जेजूक म्हणले, तू जुदेवांचो राजा. जेजून परती पाड केलो, ए तू तुजेच वस्तोंगी म्हणटाय वो दुसऱ्यांनी तुका म्हजे विशीं सांगला. पिलातान म्हळें, हांव जुदेव तर तुज्याच लोकान आनी मुखेल याज्ञिकांनी तुका म्हज्या हातांत घाला, कितें केलां तर तुवें? जेजून परती पाड केलो, म्हजे राज ह्या संवसारांतले न्हय, म्हजे राज ह्या संवसारांतलें जाल्लें जाल्यार हांव जुदेवांच्या हातान पडो ना जावंक म्हजे शिपाय झुजतले आसले, पूण म्हजे राज हांगासरले न्हय. पिलातान ताका म्हळें, म्हणटोच राजा तूं? जेजून जबाब दिलो, हांव राजा म्हूण तुवें सांगलें. ह्याच पासत हांव जल्मलां, ह्याच पासत संवसारांत आयलां स्वताक गोवाय दिवंक. जीं कोण सत मानून घेवंक तयार आसात तीं म्हजो ताडो आयकतात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. प्रितीच्या भयणीनो आनी भावानो, जशें आमी आयकलां, आयज सेवाधर्मीक वर्साचो निमाणो आयतार. सेवाधर्मीक वरस आमकां क्रिस्ती बावाड्यांक जेजूच्या जिविताचो, कश्टांचो, मरणांचो, जीवनपणाचो समारंभ. आख्खें वरसभर जेजूच्या जल्मांचेर, जिविताचेर, कश्टांचेर, मरणांचेर आमी नियाळ करतांव. आयज पवित्र सभा हे सेवाधर्मीक वरस सोंपयता आनी ह्या निमाणे आयतारा आमी जेजू सोक्टा सर्वांचो राजा ही परब आमी करता. ही परब पाप सायब पियो इक्रावो आनी ही पाप ही परब स्थापली 1925 वर्सा. इन द इयर 1925 पोप पायस द 11th established this feast, the solemnity of Christ the King. Kitaak lagun hi porob stapli gaye? Kitaak sansaranta jayte vait asle, shanti sansaranta ani munshancha kaalzani uni zalli. Dusre swader sansaranta जायती जुलूमशाही चलताली. देर वॉज डिक्टेटरशीप इन द वर्ल्ड दॅट वॉज रुलींग. तिसरे सुवातेर जायती क्रिस्ती भाव भयणां पवित्र सभे सोशिल्लीं पयस वेतालीं. बावतीजम घेवनूय जेजूक आपल्या जिविताचो माज म्हूण ती मानून घेनासलीं. आनी हाका लागून पाप सायब पियो इक्रावाणे चिंतले ही परब स्थापूंक, उगडास करूंक आमकां सगळ्यांक जेजूच्या पाटलावदारांक, की जेजू जावन आसा राजा. आयची वाचपा आमकां जेजू राजा राजाची खबर करता.
आयच्या पहिल्या वाचपान दानियल प्रवादी आदल्या करारांत जेजूची खबर करून अशें म्हणटलो, सोकटा सर्वांचो राजा मनशाचो पूत, आनी तो मनशाचो पूत एका गोरवांच्या गोठ्यान जल्मलो. कित्याक जेजू अशें म्हणटलो, म्हजे राज ह्या संवसारांतले न्हय, म्हजे राज सर्गींचे राज. मोगाच्या बाबानो आनी भयणानो, जेजू दर एका क्रिस्ती मनशाच्या जिविताचो राजा. आयची परब आमकां हाचो उगडास हाडूंक जाय. राजा खंय तो आनी कसो तो? राजा पयले सुवातेर आमच्या एक एकल्याच्या खासगी जिविताचो. इट इज अ डिसिजन दॅट वी हॅव डन फ्रॉम द डे ऑफ आर बॅप्टिझम, फ्रॉम द डे ऑफ आर कॉन्फर्मेशन टू फॉलो क्राइस्ट. हो निर्णय आमी सगळ्यांनी घेतला. हांव जेजूचो म्हज्या जिवितान पाठलाव करतलो. जीजस इज द किंग एंड वी आर हिज सोल्जर्स. आमी ताचे शिपाय. जेजू जावन आसा राजा, आनी दर एक पवित्र स्नान घेतलेलो मनीस जावन आसा जेजूचो शिपाय. जे भाशेन एका शिपायाचें काम राजाची राखण करूंक, ताची शिकवण दुसऱ्यांक परगटूंक, तेच भाशेन आमचें काम. आयचो पयल्या नोवेनाचो विशय आमकां उगडास करता. पवित्र स्नाना दिसातान बरे खोबरेचे शुभ वर्तमानाचे परगटणार आमी. फ्रॉम द डे ऑफ आर बॅप्टिझम वी बिकम मेसेंजर्स ऑफ द गुड न्यूज, वी बिकम सोल्जर्स ऑफ क्राइस्ट द किंग. आनी ह्या पासत पयली सुवातेर आमच्या खासगी जिवितान मानून घेवया, जेजू म्हज्या जिविताचो राजा. लेट अस बी कन्विन्स्ड ऑफ दीस. हे आमी एक एकल्यान खोल आमच्या काळजा मनान आमी मानून घेवंक जाय. नाजाल्यार जेजूचे शिपाय ताचे बरे खबरेचे परगटणार जावंक आमच्यांनी जायना. फेथ इज अ पर्सनल डिसिजन. जेजूचेर बाबाट धरप आनी जेजूक तुज्या जिविताचो राजा करप आमी एक एकल्यान तें करूंक जाय. इट इज अ पर्सनल डिसिजन. आनी ह्या पासत आयज हे नोवेन सुरू करतना उगडास करी आमकां सगळ्यांक, आमी बावतीजम घेतला, पवित्र स्नान घेतला, आनी पवित्र स्नाना दिसातान ही जबाबदारी आमकां सगळ्यांक मेळ्ळ्या. आय नीड टू बिकम अ मेसेंजर ऑफ द गूड न्यूज. एन्ड इफ आय वॉन्ट टू बिकम अ मेसेंजर ऑफ द गूड न्यूज, आय नीड टू एक्सेप्ट क्राइस्ट एज द किंग ऑफ माय लाईफ. दुसरे सुवातेर ही आयची परब आमकां उगडास हाडटा. जेजू आमच्या गोराब्यांचो राजा, आमच्या कुटुंबांचो राजा. तो जेन्ना एका कुटुंबान मोग आसा, भावपण आसा, शांती आसा, बोगसणें आसा, थंय जेजूचें रायपण आमकां दिश्टी पडटा. एका गोराब्यान जेन्ना आमी सगळीं भाव भयण कशीं जियेतांव, एकामेकाक मानून घेतांव, एकामेकाची ओस्कोताय समजतांव, एकामेकाक मान दिवन जियेतांव, तेन्ना जेजूचें रायपण आमच्या कुटुंबांनी तें दिश्टी पडटा. थंयसर तें एके भाशेन सुरू जाता. आमच्या गोराब्यांनी जेन्ना मागणें आसा, देवाचें उतर आसा, जेजूचें रायपण थंयसर आसा.
आणि तिसरे सुवातेर जेजूचे रायपण समाजांत आमकां दिसती पडटा. पवित्र सभेचो वावर, दोरेका क्रिस्तांव मनशाचो वावर, समाजाची सेवा करूंक अदीक करून दुबळ्या धाकट्यांची, कोण नासलोल्यांची, अनाथांची, देगेक पडलोल्यांची आमी सेवा करतांव तेन्ना जेजूचे रायपण समाजांत आमकां दिसती पडटा. जेजूची पाटलावदारां कशीं, पवित्र सभेची वांगडी कशीं, कितलें बरें करून आमी जियेतांव. दिसाक एक तरी बरी कर्णी करप गरजेचें, एटलिस्ट वन गूड डीड अ डे. ऑल ऑफ अस नीड टू डू दॅट. आमच्या जिवितान दिसाक एक तरी बरी कर्णी, एक तरी बरें उतर कोणाक दिलें जाल्यार जेजूचें रायपण आमी ह्या संवसारांत फुडें व्हरतांव. असली कृपा ह्या पवित्र बलिदानांत आयज आमकां मागुया. पिलातान जेजूक विचारलें तेन्ना तूं राजा, जेजून जाबाब दिलो ताका, तुवें सांगलें हांव राजा म्हूण, तुवें सांगलें. आमी एकल्यान आमकांच विचार करूंक जाय आयच्या दिसा, जेजू म्हज्या जिविताचो राजा काय, जेजू म्हज्या क्रिस्ती कुटुंबाचो राजा काय, ह्याच प्रश्नाचेर नियाळ करून भागिवन फ्रांसीस शावेराची कृपा ताची विणवणी आमकां मागुया. भागिवन फ्रांसीस शावेर मनशांची काड जावन तो जिखूंक पावलो. कित्याक लागून? जेजू ताच्या जिविताचो राजा आसलो देखून. जेजू ताच्या जिविताचो राजा तर जावंक ना, मनशांची काड जावन तो जिखूंक पावचो नासलो. भागिवन फ्रांसीस शावेर जाचें नवें आयज आमी सुरू करतांव, आमकां सगळ्यांक नमुणो आनी देख जावं. जेजूक सोक्टा सर्वांच्या राजाक, आमच्या जिविताचो, आमच्या कुटुंबांचो आनी आमच्या समाजीक जिविताचो राजा करून भागिवन फ्रांसीस शावेरा भाशेन जेजूचे बरे खबरेचे परगटणार आमी सगळीं जावंक पावूं. उभी रावया. ह्या वेळार बावतीजम घेतलोली, जेजूची पाटलावदारां कशीं आमचो बावाडता, एकाच ताड्यान आमी उच्चारण म्हणया. सत्मानता देवाक, सर्वोपेदार बापाक, सर्गा आणि पृथ्वीच्या रचनाराक, तो पवित्र आत्म्यावर विहीन करून विसमलो, अंकुर मारीतान जन्मलो, ताका खुर्सार चढलो, तो मेलो आणि ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मध्ये देवलो, तिसऱ्या दिसा मेळ्ळ्यांतलो जीवन झालो. भागिवन फ्रांसीस शावेराचे विनवणेन आमच्यो गरजो ह्या वेळार
बावार्थान खालतीकायेन बापा मुखार आम्ही दवरुया. आमच्या पाप साहेबान, बिस्प साहेबांनी, याज्ञिकांनी आणि मोठवाशांनी दिल्ल्या आपवण्याक विश्वासी राहून पवित्र आत्म्याच्या बळान जेजू ख्रिस्त सोगता सर्वांच्या राजाक आणि ताची तत्वां उर्बेन पोरगोटूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची कबूल कर. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी, अदीक करून क्रिस्ती फुडाऱ्यांनी समाजांत स्वता नीती आणि शांती खातीर वावरून दुसऱ्या सरकारी फुडाऱ्यांक बरे नमुने ते जावं तांकां बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची कबूल कर. पयस स्नान घेतलेल्या दर एका वांगड्यान आपली जबाबदारी ओळखूंक आनी उतरां आनी कोरण्या वरवीं शुभ वर्तमाचे उर्बेवन पोरगोटणार जावं तांकां बापाचो आदार मागुया. सगळ्या लोकांनी सोमी जेजूक आपल्या जिविताचो धोनी आनी राजा करूंक आनी तांच्या राज्यांत तत्वां परमणें चलोवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. सोंपून गेल्ली आमची भाव भयणी ह्या वर्साक भाग्यवन फ्रांसिस्क शावेराच्या रेलिकांच्या दबाजीक दाखोवणेक आमचे मोदे नात. तांकां सासणाचो विसो ख्रिस्त रायाच्या सोर्गींच्या राज्यांत फावो जावन बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकूत कर. ओगीत सरावया, आमचे दोळे बंद करून तुझ्या काळजांत जे मागणे आसा ते बापाक उबार. भोव मोगाळ बापा, तुझो पूत जेजू सोगटा सर्वांचो राजा, आमच्या एकल्याच्या जिविताचो राजा तो जावं, आमच्या क्रिस्ती कुटुंबांचो राजा तो जावं, आमच्या समाजीक जिविताचो राजा तो जावं, आणि बागीवन फ्रांसिस शावेरा भाशेन आमच्या पवित्र स्नानाची जबाबदारी ओळखून आमी तुझ्या पुता जेजूचे पोरगोटणार जावंक पावूं हे आमी मागतांव तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. म्हज्या भावानो आणि भयणानो, हे म्हजे आणि तुमचे बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानता तसले जाव म्हण मागात.
सर्वेस्पर आमच्या दयाळ बापा, पातकांचे बोक्सणे जोडून सगळ्या मनशांक तुजे वेंगेंत हाडूंक तुज्या पुताक ह्या संवसारान आमची बोली जावच्याक तुवें धाडलोय. ती बोली आतां आमी तुका भेटयता आनी तोच तुजो पूत समेस्त राष्ट्रांक मोगान आनी शांतीन एकवटाव म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासनांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थांय आमी तुका दिनवासूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुवें तुज्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताक आनंदाच्या तेलान माखून केलोय सासनांक याज्ञीक आमचो आनी एकलोच राय सर्व रोचणेचो. शांतीची तो निर्मळ बोली खुरसार ताणें तुका आपणाचीच भेटोवणी केली आनी अशी मनशा कुडाची सोडवण सोंपादली. सगले रोचणेक आपल्या अधिकारा खाल हाडून एक सासनीक आनी सार्वीक राज तुजे मोहिमेक ताणें वंपून दिलें. राज स्वताचे आनी जिविताचे, राज नितीचे मोगाचे आनी सवस्कायेचे. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सर्व दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचे किर्तन आमी निरंतरी गायतां. बापा खरोच तूं पवित्र आनी तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन खोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत, पातकांचें बोक्सणें मेडच्याक तुमचे पासत
आणि समेस्त मनशां पासत ते वारवतले हे म्हज्या उगडासाक करात. बाबाडाचो गुड पोरको टोया सोम्या जेसू आमी होडो काता आनी एकाल सीतले पियेता कितले पावती तू मोई बोवान येसू आशी तुझे बापा जेजूच्या मरणांचो आणि पुनर्जीवनपणांचो आम्ही भक्तीपणे उगडास करता आणि हो जिविताचो उंडो आणि सडवणींची काल्स तुका समर्पित हांव तुझे मुखार येवंक आनी तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासतांव आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्यांक आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेश्वरा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलिप नरी आमच्या गोवंडी बापा सिम्याव आदारी गोवंड्या आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्शिवणपणाचो बरोस दर मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर तांकां तुजे शक्तीन मेल्ल्या समेस्तान तुजे पोजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेसाची दया करून मागता. आंकवार मरे देवाची माय संगती तिचे पोती बागेवन सुजे बागेवन दवरमता आनी सूर काडी उका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पोतेदार बापा सर्व वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. मोगाच्या बापणीनो आयचो विशय आमकां उगडास करता. आमच्या पवित्र स्नानान आमी जेजूचे बरे खबरेची परगटणारां जाल्या म्हूण आमी मानून घेवंक जाय. बी कन्विन्स्ड ऑफ युअर बॅप्टिजम वेरीन यू आर मेड अ सन अ डॉटर ऑफ आर हेवनली फादर. आनी जेन्ना ते आमी ओडकून घेता तेन्ना आमचें जिवीत ह्या संवसारान बरे खबरेची परगटणी जाता. लेट अस आस्क गॉड टू गीव अस दीस कॉन्शियसनस दॅट आय एम हीज सन आय एम हीज डॉटर. ही कृपा मागून बापाक आमी उलो मारुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुझी खुशी स्वर्गा जाता तुझी संवसार जावं आमचो दिसपटो गिराय सांगी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पात्रां मोगोस आनी आमकां काळुंदीन पडोवंक दिवं नाका. सर्वेस्परा सगळ्या वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक
आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवांशान ओत्रेकताव तोर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर्व पातकांतली सुटय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमदूतांक म्हणलाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावाडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे पोरमणे तुजे पवित्र सोबेक शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. खुशालकायेन एकामेकाक जेजूची शांती दिवं. And you say, with all his peccata mundi, miserere nobis, and you say, with all his peccata mundi, miserere. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती होच तो जेजू सोगटा सर्वांचो राजा. ताच्या जेवणांक आमी फुडें सोदतांव ती आमी सोगली सुभागी. कातोलीक धर्मांक जाणे बावतीजाचो संस्कार घेतला फकत ताणेंच कोंब्यां घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावून कोंब्यां घेवचो. कोंब्यां शेवल्या उपरांत तुमी बोचशी. वायल वी ग्रेटली एप्रिशिएट द प्रेजन्स ऑफ मेंबर्स ऑफ अदर रिलीजन्स एट दीस मास, वी वूड लायक टू रिमायंड यू डेट ओनली दोज हू हॅव रिसिव्ड बॅप्टिझम इन द कॅथलीक चर्च मे कायंडली कम फॉर टू बोथ द सायड्स ऑफ द आयल्स टू रिसीव होली कम्युनियन. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic dharma madhe jani bautis samskar ghetlele aaye tanes krist prasad swikare jinhone catholic kalisya mein bautism sanskar grahan kiya hai wahi pranam prasad grahan karne ke liye aage aaye. Son che lei che vorrò festa c'è nascurra cielo c'è nascurra cielo c'è sorgi c'ha son che lei che vorrò festa c'è Raskurra chalogna che Raskurra chalogna che Angoshra galun novi Raza cha jevnak sogli Bosu ya dadus mori Osu ya dadus mori
वस्त्रां घालून नवी राजाच्या जेवणात सोबली बसूया दादोस पोळी बसूया दादोस पोळी भुरग्या सोय पायलो ताते गोरीचा कोलान बोरले बोरे बायटा सातीतले बोरे बायटा सातीतले भुरग्या सोय पायलो तातले दोनीचा कोलान बोरले सातीतले मोरे बायटा सातीतले अंगोष्ट्रा घालून नोवी राजाच्या जेवणात सोगली बसूया दादोस पोळी बसूया दादोस पोळी अंगोष्ट्रा घालून नोवी राजाच्या जेवणात सोगली बसूया दादोस पोळी बसूया दादोस पोळी जेवणात सोगली बसूया दादोस पोळी बसूया दादोस पोळी अंगोष्ट्रा घालून नोवी राजाच्या जेवणात सोगली बसूया दादोस पोळी बसूया दादोस पोळी Chao, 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 chao.
जेजू आमच्या काळजांनी आयला आनी आपले कुरपेन तो आमकां भोत्ता. तर ह्या वेळार आमचे दोळे दापुया आनी ओगेपणांतल्यान ताका आमी दिनवासूया. सगळी आम्ही उभी राहूया. प्रार्थया. सर्वेस्परा आमच्या बापा जेजू ख्रिस्त सोक्ता सर्वांचो राजा म्हण आम्ही ओळखता आणि ताच्यो आज्ञा पाळूंक आमकां अभिमान भोगता. ताचे दोबाजीक पोरबे दिसा ओमोर जिविताचें जेवण खाण आमी घेतलां. तेंच जिवीत सासनीक वैभवान सोर्गी ताच्या राजांत आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सगळीं बसुया. आयची मिसाची बॅट सोमरोमलोल्या फादर हेनरी फाल्कांव ताका आनी सो बलिदानान वांटो घेतल्यांक आमचे दिनवास. तशेंच गायन पंगोडाक आमचे दिनवास. बागयून फ्रांसीस सावेराच्या नोवेनाच्या दिसांनी दिसपोट्ट्या मिसाचो वेळ हे बरी सकाळीं 6:00 7:15 8:30 10:30 आनी 11:00 आनी सांजचे 3:30 5:00 आनी 6:15 मीस इंग्लीश भाशेन. कोणूय कुमसार जावंक सोदता जाल्यार आमचे उजवे वाटेन पेंडॉल घातलोलें आसा थंय वचून तें करूं येता. कुमसाराचो वेळ सकाळीं 5:30 ते दनपारां 12:00 पर्यंत आनी सांजेचे 3 ते 6 पर्यंत. आयज खेरीत दुसऱ्या भासांनी मिसां जातली ती म्हणल्यार तामील भाशेन 11:00 मल्याळम भाशेन 12:15 आनी हिंदी भाशेन आमच्या मायग्रंट्स भावा भयणांक 2:00. तशेंच आयच्या दिसा CCBI पास्टरल प्लॅन 2024-2033 अलोंग वीथ DCBA हाची उतकावणी आमी सांजेच्या 3:30 मिसाचेर कोत्तोल्यां. सगळ्यांक आमंत्रण आसा. आयज 5:00 मीस भेटयता सोसायटी ऑफ पिलार तांच्या वर्सा वळीची रोमारीचे मीस. फाल्यां एलेक्झांड्रियाची बागयून कॅथरिनाची परब. आमचे से कॅथेड्रल तिका भेटयल्या. पोरबेचे मीस 9:45 हांगासर जातले. तशेंच चोत्राय दोरची फाल्यां सकाळीं 11:00 मीस आसचें ना. नो मास एट 11 AM. नोव्हेंबराचे 26 फ्रेंच भाशेन मीस आसतले सांजे 2:00. आशीर्वादाक सगळी उभी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सव्यासो आणि सर्व पदवेदा देव बाप आणि पूत आणि पवित्रात्म तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. वचून येयात. जेजूक तुमच्या जिविताचो राजा करून ताचे बरे खबरेचे परगटणार जावंक जेजूची शांतीन तुमकां धाडटा. बागयून फ्रांसीस चावराक मागणें सगळे बरोबर म्हणया. बागयून फ्रांसीस चावरा जेजूच्या मोगान तुजे काळी सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचे नांव आनी सोडगोडीची बरी खबर परगटूं देसा देसांनी तुगेलोय
आणि तुझो जीव सोडून मेलोय. या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेन बोललो आणि संसारांत तुझी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या धड्या खातीर संतोशान आम्ही बापाक दिनवासता आणि आता आमचेच पासत तुझी विनंती मागता. जण एकल्याक आपणाक जाय ते मागचे. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोक्ता पासत तुजे बरोबर जेजू बोरवी पवित्रात्म्या सोबे बापाक वाकांटा. आमेन. Afrasi Shavera Mora Kubra Rati Sancha Moka Lastera Besangal Saiba Sharal Goincha Sharar Goincha.